Lord, to bless us, Lord, and we ask all those levels that come together to make this the reality. We ask you to Christ our Lord, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us now daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and the Son, and the Holy Spirit. As it was with you, is now, shall be, world without end. बाबाला फोन सगळ्यांक येवकार आमच्या बरें आयज आमचो आमदार विरेश बोरकार सर येयल्लो आसा तसोच आमचे बरें ZP मेंबर आमचे जुलियस SP ब्रागांचा तशेंच आमचे आक्षी मेंबर जुलियस आयल्लो आहा तशेंच स्टाफ सराचो स्टाफ आसा तशेंच आमचे WRDचे ऑफिशियल सगळे सर JE आनी सगळे आहा तेजे स्टाफ आनी आमच्या जो ओनर आसा तो इनासियो कार्दोजो तसोच ग्लेन कार्दोजो येयल्ले आसा सांगपाचें म्हटल्यार हो आमचो नाला इनॉग्रेशन आज हें करता तो खूब वर्सां पेंडींग आसलो जो नाला कन्स्ट्रक्शन आहलो तो खूब वर्सां पेंडींग आसलो तसो सराक आमी तो पंचायत रेजोल्यूशन दिवन सराक आमी हें दिल्लें रेजोल्यूशन दिल्लें सो कन्स्ट्रक्शन WRD थ्रू बांदपाक तो मागीर सरान आमकां खूब हेल्प केलें की जो एस्टिमेट म्हाका 73 लॅक्साचो असो जालो सो सांगलें मागीर खूब प्रॉब्लम जातालो आमच्या गांवच्या लोकांक हिंगा जो वयर आहा ते मेन स्टार्ट जाता पळय जो नाला आहा तो मेन स्टार्ट जाता तो डीप आसा आनी सकयल लेवल आहा तो वयर आसा सो जर पावसाचें उदीक आहा पळय ते वयताले तो गाड आसा ती सगळे एक सायडीच्यान उरताली सो ताका लागून खूब प्रॉब्लम जाताली आनी घरां आसा ती सामकी धोडेक आसली ती माती लागून देंवताली ताकाच लागून त्यो आख्खो कचरो घाण आसा ती सगळी उरताली आनी खूब मॉस्किटो बीन जाताले सो ताका लागून लोकांक आमचे खूब प्रॉब्लम जाताले सो सरान आमकां उतर दिलें की जो हो तुमचो नाला कंप्लीट करून दितलो म्हणून सराक देव बरें करूं म्हणटा सो काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ते आमकां एक काम करून दिलें म्हणटा
सगळ्यांक देव बरी सांजवण येता. आयज आमचे हे ओनर आमचे भाव थिगोय आनी तसोच आमचो MLA वरेश बोरकार आनी आमचे WRDC सगळे ऑफिसर सगळ्यांक तुमकां गुड इवनिंग. सो हे तुमी आतां आमच्या पंच मेंबरान सांगलां ते भाशेन हो कितलो गरजेचो आनी म्हत्वाचो तुमी जाणा. सो आमी सगळ्यांक भितर सगळ्यांक पयलें आमच्या सराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणें इनिशिएट केली ह्या सगळ्या लोकांच्या बरेपणा खातीर. सो हें बेगीनूच काम आमचें हातीन दवरलां तें बेगीनूच जावं हे आमचे डिपार्टमेंटाचे सगळ्यांक ऑफिसरांक मागता बेगीन तांणी करून ह्या लोकांक आमकां सगळ्यांक तांणी खुशाल बरी करची. देव बरें करूं. पयलू खातीर हांव आभारी आसा पंचायतीक कित्याक तांणी तो प्रपोजल फुडें घातलो आनी WRD हें करपाक पास करपाक प्रपोजल उपरांत कांय कारणां लागून हो प्रोजेक्ट उरलो मे बी ड्यू टू पॉसिटी ऑफ फंड्स पूण थोडे तेंप हें जालो. मागीर आमचो शैलेश WD ताणें फॉलो केला ऑफकोर्स आमचो आदलो डायरेक्टर आसलो वाज पूण तो आतां रिटायर जालो पूण शैलेश वॉज फॉलोईंग अप द केस but again he followed the case to put a tender and he got his approval but it was before he got the approval Viresh Borakar who is the MLA of our constituency. I am thankful to him because he followed up the case and ultimately things were moving and that's what I thank all the members of the Panchayat and Zilla Parishad member and the Panch member and all those who are present here. Thank you very much. ते तुम्ही ऐकलं काय हे केला पळय आमच्या सरान आख्खो प्रोजेक्ट सँक्शन केला पास करून घेतला. आमी खूब थँकफूल कित्याक आमकां खूब त्रास जाताले सगळे उदीक बी हाजर पावसाचे बी भरोन आख्खे हिंगा शेतान आमच्या येवन त्रास करताले जाय नासले आमकां क्रॉप कितें घालपाक. जाल्यार जेन्ना आमी तेजे फुडें गेले तेणें डन म्हणून रोखडेंच केलें. पास्ट आमी कितले वर्सां आमी पयले एवरी पिलर टू द पोस्ट आमी वयताले हे करपाक सर सगल्या कडेन वचोन कोण कांय करून नासलो. तेणें करून गेले आनी हे लोकांचो आमकां आदार मेळलो आनी ऑथॉरिटीज तेच्या बरोबर काम करता ते बरें. तेंच्यांनी इतलें हें करून आयज तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करपाचो जाल्लो आहा. ह्या पासून थँक्यू ऑल ऑफ यू गायज फॉर हेल्पींग अस एंड लोकांकूय हिंगा बऱ्याक पडटलें उदीक त्या वाटेन वचोन दर्या कडेन मागीर हें जावपाक. थँक्यू सो मच. थँक्यू. आयज बरी खुशेची गजाल म्हटल्यार आयज हो जो WRDच्या अंडर नल्लाचें आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा आनी पयलू म्हटल्यार हांव हांगासल्या ग्रामस्थ देवांक उलो मारून आनी आमच्या खुर्साक उलो मारून हें जें काम आसा हें बरे भशेन जावचें हें मागता. तशेंच आयज आमच्या वांगडा आमचे सांताक्रूज मतदारसंघाचे ZP SP ब्रेगांजा आसा. तसोच हांगासलो स्थानीक पंच सदस्य महानंद कुंडयकर आसा. आमचो आगशीचो पंच सदस्य जुलियस आल्मेदा. आमचे जे ओनर्स जेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो हे NOC दिवपाक लागून ते आमचे इनासियो कार्दोजो तशेंच आमचे ग्लेन कार्दोजो आमचो क्लिंटन कार्दोजो आनी WRDचे ऑफिशल्स जे आमी जावं आमचो तारकर आसूं शैलेश आसूं आनी बाकीचे तेंचे सगळे वांगडी शिवा आसा हांगासलोच. सो हे सगळे तेंचे वांगडी आमचे म्हाज्या ऑफिसांचे जितले स्टाफ जेंच्यांनी हे फॉलोअप घेवपाक खूब आपणाचो हातभार लायिल्लो आसा. तशेंच हांगासले सगळे गांवचे लोक कुर्काचे गांवचे लोक जेंच्यांनी म्हाका हो प्रपोजल घेवचो कित्याक लागून तांकां खूब जशें महानंदानूय सांगलें हांगा खूब तांकां त्रास जाताले. तो नल्ला भरलो नाल्यार जीं घरां आसा ते घरांच्या सायडीन वयताले. दुसरे सायडीन आमी पळयता की हांगा शेत आसा शेतूय बुडटालें. तशें क्लिंटनान सांगलें की शेतान तांकां रोवपाक सारकें मेळनासलें कांयच करपाक मेळनासलें. सो हो जो प्रोजेक्ट
प्रोजेक्ट आसा WRDच्या अंडर आमी प्रायोरिटीचेर घेतलो. हांव सांगपाक सोदतां की ऑलमोस्ट अरावंड 15 सुमार वर्सां जाली हो प्रोजेक्ट जावपाक जाय आसलो म्हणून ते डिमांड करताले. हेजे जाले तेंच्यांनी प्रपोजल्स घातल्यारूच ऑलमोस्ट 10 वर्सां मायज जाली आनी 10 वर्सां मायज जावन बसून प्रोजेक्ट हॉल्टार उरलेलो, कशेंच जायनासलें. आमकां खुबसो म्हटल्यार फायनान्सान बसून फुडें वचून गेल्या त्या वर्सा म्हाका याद येता की हो ऑलमोस्ट फायनान्सार पावलो, बट फायनान्सांच्यान आमकां परत येयले, परत फायल रिटर्न जाली, परत आमी तरी पूण आमी फॉलोअप करीत रावले आनी फॉलोअप करून ह्या वर्सा आमकां तो पास जावन येयल्लो आसा. हांव सगळ्या WRD डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा की तुमी हें काम जें आसा तुमच्या हातीन करून हाडलेलें. तशेंच आसा आमचे पंच मेंबर महानंद कुंडयकर हेजो खूब हातभार लागलो हें काम करपाक लागून, कित्याक तेजो खुबसो फॉलोअप आमकां परत परत मेळटालो, परत परत सांगतालो ते खंय पावलां, आमच्या गांवांत जावपाक जाय. आनी त्याच पद्दतीन ह्या कातोलीम कुर्का ह्या भागांची खुबशीं कामां आमच्या ह्या गांवच्या लोकांनी सांगलेलीं ती आमी कामां करून काडटा आनी ही आमी जबाबदारी धरता की सानंद्रे मतदारसंघान जाता तितल्या प्रमाणान आमची जी पेंडींग बसून उरलेली वर्क्स आसा, म्हटल्यार हें बसून एक पेंडींग वर्क आसा, पण आमी ते प्रायोरिटीचेर घेवन अशे भशेन हें कंप्लिटेशन स्टेजीचेर हाडले आनी येता त्या 2 म्हयन्या भितर हें काम कंप्लीट जातलें अशें आमी आशा बाळगयता. आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयल्ले आसा, साहिल कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलयल्ले आसा. तशेंच हें काम जें आसा तें 73 लॅक्साचें काम आसा, ऑलमोस्ट 440 मिटर्स हेजी विथ आसा. दोनूय सायडीच्यान नल्लाचे रिटेनिंग वॉल्स जातल्यो आनी वॉटर फ्लो जो रेन वॉटर आसूं जावं आनी उदक जें फ्लो जावपाचें आसा तें बरेपैकी फ्लो जातलें, शेतां बुडची ना जावं लोकांच्या घरांनी वयची ना. दोडो आसा ते कोसोंक लागलेल्यो आसा खूब कडेन, सो तेका लागून हे अर्जंट नीड आसलो, लोकांची प्रायोरिटीचेर आसलो, सो तें हें काम आमी घेतलेलें आसा. हांव परत एकदां आमच्या जो ओनर आसा तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा, कित्याक म्हाका याद येता की तांकां NOC पासून दिवपाक जाय आसली, ते भायल्या देशान आसून बसून तेंच्यांनी आपूण जावन येयले गोंयांत आनी तेंच्यांनी ती NOC आमकां ग्रांट केली. आमी तांकां एक रिक्वेस्ट केल्ली की आमकां ती NOC मातशी बेगीन दिवची, ते करून आमी ते मुवमेंट फास्ट करपाक जातले. सो हांव खरेंच तांकां दिनवासता, कित्याक तेंचो आदार लागलो म्हणून हें काम जावपाक शकलें आनी हें काम आतां फुडें वचपाक शकलें. सो हांव परत एकदां आमच्या कुर्का गांवच्या सगळ्या लोकांक जेंच्यांनी आमचेर विश्वास दवरलो, ही कामां आमी फुडें व्हरतली म्हणून दवरलो, हे खुबशीं कामां आतां चालू आसा. आमचो ग्रावंड हांगा कुर्काचो तो ग्रावंडूय कामाचें काम चालू आसा. सो अशीं कितलींशीं कामां जीं आसा ती आमी कामां करीत रावतले. तुमचो आदार मेळलो नाल्यार आमकां आनीक फुडें खुबशीं कामां जी तुमकां दिसता ती करूंक शकतले. हांव मागता सानंद्रे मतदारसंघाच्या लोकां कडेन की जाता तितले प्रमाणान तुमी आमकां सांगचें कितें कामां पेंडींग उरल्या कितें ना जाल्यार तिवूय आमी करून काडुया. आनी परत एकदां आमी सगळे हांगा जमल्या तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू. तर एक फोटो काढी.